우리야 어디 정야 가요구르에다 위스퍼스루에다 바바로가에다 아미아소나바바 보수에다 Ya Misa Nicolas Maria Luis Maria Casarticesu बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमचे पासत मोडून पुनर्जीवन झाला त्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे स्वामीयास तुमचे सगळ्यासो या बलिदानात फावदेपणी बाग घेवचे खातीर आमी चुकल्या वळून करून घेवया आमच्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सत्पविदार आनी तुमकां गांवा करितो म्हजो म्याव चालन सांगता मनान चिंतून तोंडान चालन वायट दारून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यां म्हजो अपराध म्हजो अपराध ह्या वर्सो भाग्यवंत ती सदांच आमकां सगळ्यांक देविता आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा करितो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर्वपिदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून आमेन. सुमिया काकूट कर सुमिया काकुतो क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकुतो सुमिया काकूट कर सुमिया काकुतो प्रार्थुया ह्या वेळार आमच्यो गरजो बाबा मुखार दवरुया सर पोतवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा तूं आमची स्वतंत्रतायेचो आनी आमच्या तारणाचो धनी तुज्या पुतान विखरायलेल्या रक्तान दयाळायेन तुवें आमकां सोडयली तुजी कडची घेतिल्ले नवें जिवीत सांबाळून आमकां कृपा दी आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतली निरंतरी आमकां राखून दवर आमच्या सगळ्या ज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजूर चलयता सासणांच्या सासणान आमेन. दोन दुताच्या इतिहासावेले वाचन पावलो पिसिदियेच्या अंतोकियेन पावतोच जुदेवांच्या देवस्थानात उबो रावन म्हळें म्हज्या बाबा भयणीनो अब्रामाचे कुडयेच्या पुतागवान आनी तुमचे मदें देवाक भियेतोल्यान हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला
जेरुसलेमाच्या लोकांक आनी तांच्या फुडाऱ्यांनी जेजू वळखनासतना न्हय म्हूण सोनवाराच्या सोनवारा वाचतात ती प्रवाद्यांची उतरां समजनासतना ताचेर मरणाचें फरमोण मारलें आनी ती घडोवन येशी जाली. ताका जिवेशी मारून तांकां कसलेंच कारण मेळूंक ना, तरी ताचेर मरणाचें फरमोण मारून ताणें पिलाता कडेन मागलें. ताचे विशीं बरयलेलें आसलें तितलें शाक्ती पावयल्या उपरांत तांणी ताका खुर्सा वयलो देंवयलो आनी एके समाधीन लिखितलो. पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केलो आनी गालिलियांत रावन आपणा बरोबर जेरुसलेम गेल्ले तांकां जायते दीस तो दिश्टी पडलो. आनी पोरचे मुखार हे आजून ताचे साक्षी. ज्यो देवान आमच्या पुर्वजांक वासावण्यो केल्ल्यो त्यो आमा तांच्या भुरग्यांकाय जेजूक पुनर्जीवन करून ताणें पाळल्यो म्हूण आमी तुमकां परगट करता. खरेंच दुसऱ्या स्तोत्रांत अशें बरयलेलें आसा, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसार जल्म दिला. देवाचें उतर हें देवाचें उतर आमी आयकलां. ह्या देवाच्या उतराक आमचो मोगाचो जबाब जावन दी. तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसार जल्म दिला. तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसार जल्म दिला. सियोन म्हज्या पवित्र पर्वतार हांवेंच म्हज्या राजाक बसयला. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगटलो. सर्वेस्परान म्हाका सांगलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसार जल्म दिला. सबाब, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसार जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रांक तुजें दायज करून दितलो. शेकांची सगळी पितू तुजे आदीन करतलो. लोकांडाची बेटकाबीन तुमतांची पदवी मोडटलो. कुंभाराचे मोडक्या भाशेन तांची कूड करतलो. सबाब, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसार जल्म दिलो. आतां राजान समजून घ्या, संवसाराच्या राजकारभारान सत्रायन चला. सर्वेस्पराची सेवा करात, ताचें दें धरात आनी करून ताका पांयां पडात. सबाब, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसार जल्म दिला. देवाचें उतर आमी आतां आयकलां. शिव वर्तमानांत आमची काळजां मनां तयार करून आमी सगळीं उबी रावया. जेजू म्हणटा, वाट, सोब आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाची वचना बगोर म्हजे वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जुवावा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सगळ्या. जेजून आपल्या सिसाक वळेन तुमचे काळीज उचांबळ जावूं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ सुवातो आसा.
अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वाद तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो आनी वचून तुमकां स्वाद तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात आनी जंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणात. तोमासान ताका म्हळें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणो जातल्या? जेसून ताका जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगत म्हजे वरवीं. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. पयलीं मेवालो दोतोर आमकां अशें मेळटा आनी तुमकां मेळ्ळां आसतलें तुमची दोतोर शिकयतना वो शिकयतल्यांनी तुमकां विचारलेलें आसतलें वो तुमच्या गोंयच्या जाणट्यांनी कडेन विचारलां आसतलें, बाबा ओ बाय, तुका देवान कित्याक रचला? देवान आमकां जण एकल्याक रचल्यान आपल्या सारक्याची, आपल्या रुपाची, आनी ताणें आमकां रचल्यान जाल्यार आपली सेवा करून, आपल्या संबंधांच्यो, आपल्या मोगांच्यो म्हूण दुसऱ्या उतरांनी आपलो मोग करून, आपली सेवा चाकरी करून आनी ह्या संवसारांतली जिवीत सोंपयल्या उपरांत वो संवसारांतली यात्रा सोंपल्या उपरांत सुर्गी राज्यान भितर सरून दुसऱ्या उतरांनी ताका रूप उडोवंक. आयच्या सेवा धर्मान आमकां हेंच मेळटा. देव आमची तारण लालयता आनी कित्याक लालयता काय, जेन्ना देवान संवसार रचलो, मनशाक रचली आपल्या सारकेची आनी तांकां फ्रीडम दिलें कितें करूंक, वाट, सोत आनी जिवीत वेंचून काडूंक. पूण मनीस आपल्या सत्याक वायटाक वापरता, आपले फ्रीडम वायटाक वापरता. बरें तें वेंचून काडूंक न्हय, पूण मनीस देवाची आड घेता, स्फोटींगपण वेंचून काडटा, वायटोवी जिवीत वेंचून काडटा, मरण वेंचून काडटा. देवान दाखयल्ली वाट ती वेंचून काडिना, आपल्याक जाय ती वाट वेंचून काडटा. आनी हे तरेन हो मनीस देवाचो पेल्यान सरता. एका उतरान पातकी जिवीत तो जियेता. देवा आनी मनशा मदीं आशिल्लो संबंद तुट्टा आनी हो तुटलेलो संबंद पोत्तून जोडोवचे खातीर देव आपल्या एकल्याच पुता संवसारांत पाठयता. तांचेर कास्तीचें फर्मोण मारप न्हय, पूण आपल्या पुता वरवीं तारण जावचे खातीर. आनी हो ताजो पूत बापाची येवजण शार्ती पावूंक संवसारांत येता आनी सगल्यांक बरी खबर, तारणाची खबर परगट करता आनी दर एका मनशाच्या तारणा खातीर वावुरता. इतलेंच न्हय, आपल्या जिवाचो त्याग करचो वेळ पावलो म्हणटच सिसांक सीस लागून घुसपा बंदडांत सांपडटात, बिरांत तांचे भितर रिगता, उत्सांबडाय ताचे मदें जाता येता. कित्याक सुमयाचे दीस पावले ताका सोडून वेचो. उत्सांबडाय जाल्ली ती उत्सांबडाय तांची तो पेल्यान काडटा.
म्हणून तुझे बापाच्या घरात जायत्यो सुवातो आसा ती हांव तयार करूंक येता, मागीर येवन तुमकां व्हरतलो. जी आमकां दोतोर न्हीद मेळटली, देवान तुका रचला आपल्या सारक्याचो, आपलो मोग करूंक, आपली सेवा चाकरी करूंक आनी संवसारांतलें जिवीत सोंपल्या उपरांत सर्गी राज्यांत वचूंक. आनी स्वर्गान आमी कोणा उद्देशी वता? पूत म्हणटा हांव वाट. म्हणटच ताणें दाखयल्ली वाट आमी चलून सर्गी राज्यांत वचून आमकां सेवादोर उलो करता. वाट कसली? वाट मोगाची, वाट बोगसण्याची, वाट दुसऱ्याची सेवा करपाची, वाट दुसऱ्यांक एक सारकी मानून घेवपाची, वाट देवाच्या संबंधान जिवपाची. तर विणी बाबांनो, आमी कसली वाट चलता हाचेर आमचें धोरण आसा. हे सर्गीचें सूख कोणाक मेळटलें? हे सर्गीचें सूख सगळ्यांक दिवंक आयलां. कोणाकूच भायलाय नासतना, कोण फेवरेट ना. पूण तर आमी थंय पावतल्या जाल्यार ताणें दाखयल्या ही वाट हांवें चलूंक जाय. वाट स्वताची, स्वताक म्हज्या जिवितांत हांवें वेगोवंक जाय. आनी स्वत म्हणटा तो जेजू. जेजूक म्हज्या जिविताचो माज करून हांवें तो दाखयता ती वाट चलूंक जाय. तर विणी बाबांनो, आमचेच भितर सरुया. आमी कसली वाट चलता? आमी तर म्हजीच वाट चलता, वायटव्या जिविताची तर वाट चलता, ती सोडून दिवन सोन्याची परतुया. कित्याक तो आमकां जणयतल्या मोगान बेगून सर्गी राज्यांत घेवन रावता. तो परत येतलो आमकां व्हरून. दुसरे बरें सिसाक फुडें हांव सुवात तयार करून परत येतलो तुमकां थंय म्हज्या बापाच्या गोपान व्हरून. तर भयणी बाबांनो, सोम्याचेर विस्वास दवरुया. कित्याक जुवां जशें वर्तमानान आमकां अशें मेळटा, तशें बरें वरोण्यान म्हजेसर सोरोप पावलो, तशें म्हाका उबारतलें. आनी म्हाका उबारतलें तेन्ना तुमकां सगल्यांक म्हजेशी वळून व्हरतलो. सुम्यांक उबारचो वेळ सुमी आपल्या बापाच्या उजव्याक आसा. ताका उबारलेलो आसा थंयसर, थंय तो आमकां व्हरून रावता. तर भयणी बाबांनो, आमी ह्या सोम्याचेर बाबाट ठेवून आमची जिवीत जियोवंक वावरुया. कित्याक तोच आमचें तारण करूंक शकता. म्हणटच ताणें दाखयल्ली वाट चलूंक स्वताची, नितीची, बोगसण्याची, मोगाची, सेवे चाकरेची आमी ती वाट चलून सर्गीचें सूख जोडूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. संसारातल्यो मोजा पेटो तुका सायबा नाका जाल्यो, इतल्यो जात्यो आनी योग्यो अगणिता गोश्यो मानप्यो. तुज्याच मोगार पुताक धाडलो, बाकी स्वयंपाक नेसलो, तोच देव तुका करता बोलो. आनी आमचे कागू देवो, तुज्याच मोगार पुताक धाडलो, बाकी स्वयंपाक नेसलो, तोच देव तुका करता बोलो. आनी आमचे कागू देवो. म्हज्या भयणी बाबांनो, मोज्यानी तुमचें बलिदान सर्व विधान देवबापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या हातांनी आमच्या एकूण शुभेच्छा मानून घेऊ. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, तुझे कुटुंबाचे बलिदान दयाळाय मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्ले ती देणी आमी होगडायना जावच्या आनी सासणाच्या सुखाक आमी सलामती पावच्या. आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन.
सर्वेस्वर तुझे स्वामी आसूं तुझे सोयी आसूं आमची काळजा उबारूया आम्ही सर्वेस्वराकाय उबारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देवा आसूया होय योशे आम्ही करूंक मागो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्वकाली आम्ही तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी महिमेची गर्दी आनी वाखाणणी वर्त्या दर्जान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली सासणाच्या जिविताक जल्मल्ली उजवाडाची भुरगीं तुवें आमकां केली आनी बाबार्थ्या व्हडली दारां सर्गेची आमा पातक्यान तुज्या मरणांतली सगवट फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उजवता देखून पास्काच्या सदोसाच्या नदार उल्हासता सगळो संवसार आनी सगळीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजी मुखार पवित्र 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 दरबाराचो स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सर्वेस्वराचे नामी येता सय उत्सर्गी तुका सय बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान घालून ही देणी पवित्र कोरमोड आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरून सुसुकवेची आली ताणें उडो घेतलो तुका दिलवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासून समोर करची तेच पुरी जेवण जातोच कणिकाच घेतली तुका नव्यान दिलवासलो ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आपले घेयात ही म्हज्या रक्ताची कालच नव्या आनी सासणी कोराची मेरवण पातकाची बॉक्सनी वेंचून तुमची पासून आनी सगळ्या तुमच्या पासून ते वारंतले हे म्हज्या उगडासा करात बाबार्थाचो बूट परगटुया तुझ्या खुर्सा आनी अनौज्वलपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सरगंडारा आमची सगवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सणुणेची काल्स तुका समोर दिता तुजी मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिलवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या ह्या समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर दिसतालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोरी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुजे चाकोन्नी लुईस मारिया डिसोजाची तूं काकूट कर
तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन मेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यार ती आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची केरीक भशेन आयच्या दिसा काजाराचो दीस समोर उरतले वियानो आनी स्कालेटाची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिचो पती भाग्योन सुसे भाग्योन दोन दुता आनी सोद काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर, भाग्योन सुसेगास, भाग्योन फ्रांसीस जावेर, भाग्योन एग्नेसा बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वाटली. तांच्या सांगातान तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपडा सर्ववेदार बापा सर्व दोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयलेले प्रार्थना म्हणटाना आमी अदीक आनी अदीक ताणें दाखयल्ली वाट चलून सुबाम जिवीत जिवन सुर्गेची वाट चलून आमकां कृपा आनी बळ मागया. आमचे बाबा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सदां जाता तशी संवसारांत राव. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां नगोस आनी आमकां ताल्लें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी, सदगीच्या सुखार आनी आमच्या सर्वंटरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजें दार कापलो दी, चोर पातकांतली सुटय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राज पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडपाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. गांवची येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटी. ह्या शिडीच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें तुज्या दोतोराचे म्हाका फावना, तुमच्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान म्हजी आसा म्हणून हांव सोप मानता. सगळ्या वस्तू वन हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवून आशेता. ही घडये तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना,
म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान येवं हांव मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण बावडताक समजून हांव तुका भेटयतां आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कोण वेगळो जावन तिणीच म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बाबा, दयाळायेन तुवें आमची सुरवण केली. तो दयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा वरदां वरवीं तुवें आमकां सोडयली. तशीच ताचे पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या सुनिया करपी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे असो. सत्पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचुऱ्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोलता. खेरीत मागणे. सर पदवीधरा आनी काकलुसरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाव कोश्टोतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोण भलायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्पिडा निरंतर काल येवन हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती व्हड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजी सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्वानांक एक गुणादीक वाशीन बेगीनच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक खोर्चेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुज्या जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Pawój duši sobu, ekaj baba ocu, ekaj czarna osu, uszar zaweta, Jezusa przyjmia, zojtara doconia, Jezusa przyjmia, Jezusa przyjmia, zojtara doconia, Jezusa przyjmia.
जेसू आमचो स्वामी, आमचो धनी, तुमच्या नदरांनी आमी ताका पाचारता. तो आमचे मदीं हाचेर आसा. जावं सोनी म्हणटा, जावं भगी म्हणटा, जावं आमचो बापूय म्हणटा, बाप म्हणटा, भाव म्हणटा, हो सोनी आमचे मदीं हाचेर आसा. आमची तो काकूची नदर भोंवडायता. आमकां तो मोगान वेंगूंक आमचे मदीं हाचेर आसा. सगळे ताचेच नांव येता. आमचे लागीं आसा तितलें तें सगळें ताच्या उपकारा खातीर, ताच्या मोगा खातीर, ताच्या दयाळाये खातीर, ताची काकुती खातीर आमी सगळीं आमची मान लागून आमच्या सुन्याक नमान करुया. देवान सवीत सुंदर संवसार रचलो आनी संवसारांत आसा तितलें ताणेंच रचला आनी रचनेची तेंगशी कशी मनशाक आपल्या सारक्याचो, आपल्या रुपाचो रचलो आनी ताचे भितर आपलें जिवीत घालें, स्वास जालो आनी ताका सगळी सत्या फ्रीडम दिली. आपल्याच्या संबंधान जिवंक आपूण दाखयता ती वाट चलूंक, आपल्याचो मोग करूंक, आपल्याची सेवा चाकरी करूंक, आपल्या मान दिवंक आनी ह्या संवसारांतली यात्रा सोंपल्या उपरांत ताका रूप पळोवंक, ताच्या सनाता जिवंक आपयलो. आज आमकांय हेच आपुणी आसा. ताका रूप पळोवंक आमी यात्रा करता संवसारांतली. ताच्या संबंधान आमी जियेता, एकामेकाचो मोग करून, एकामेकाच्या आदाराक पडून, दुसऱ्याकाय ताची आसने सोडून, दुसऱ्या मनशाक मान दिता तेन्ना ताकाच मान दिता अशें समजून आमी आमचें जिवीत जियेता, ताका मानता तसलें करून वावुरता. जेन्ना मनीस एकामेकाक मान दिता, एकामेकाच्या संबंधांत जियेता, एकामेकाची सेवा चाकरी करता, आदाराक पावता, तेन्ना होच मनीस ताची आसने अनुभवता आनी ताची कृपेन ग्रेस जाता. आनी ही कृपा ह्या उड्या पानाचेर आसलो जेसू आमकां जणेकल्यार मोगान वांटता आनी आमकां कृपेचें जिवीत जिवंक लोकता. पूण मनीस वस्तूच जशे परी आमी सुरवातेच्या पुस्तकांत पळयता, पवित्र पुस्तकांत,
मनीस अस्कोतायेक सांपडटा, व्हड जावंक सोदता, देवा सारको जावंक सोदता, आनी हे सोडविके खातीर देवाच्या मोगा सल्लो पेल्यार सरता, देवाची काकुती सरसो पेल्यार सरता, देवाची कृपे सोडलो पेल्यार सरता, आनी देवान दाखयल्ली वाट चलना, मनशांनी गेल्ली वाट चलता, वाट गर्वाची, वाट फुटींगपणाची, वाट नागोवपाची, वाट आपलेपणाची, वाट वेगळो जाळ करपाची, वाट झगडी झुजा करपाची, वाट दुसऱ्यांक खाला उडोवपाची, असली वाट चलता. आनी जिवी वगडायता ते देवान जिवीत दिल्ले. वगडायता कसो मरणाचो काडून आपल्याची म्हणून घेता, पातकान जियेता, पूण देव सोनूच कोणवाळो दया काकलस ताका आपल्या रुचणेचो नाश जालो नाका, तांकां सोडोवची खातीर आपल्या मोगाच्या पुता संवसारांत हाडयता. तांची आपल्या पुता उदेशी ताणून जावची खातीर आनी पूत बाबाची येवजणेक खाली ल्हान सोडून संवसारांत येता आनी बाबाची येवजण फुडें व्हरता. पुरचेची सेवा साखळी केली, पुरची एकूणी दिली, पुरजेची गरजो बागोवन पुरची बाबा समोर उक्तो करता आनी तांचें मन बदलून वायटवे जिवीत सोडून दिवून उलो करता आनी तांकां बापाची बेगीन परतून व्हरून बारीक प्रयत्न करता. बापाची वेंग तांकां मेळून घेता, आपल्याचोच त्याग करून आपुणूच खोस मरण सोसून आपूण देव जावन ल्हान जाता, खाली जाता, मरणाचें फर्माण घेता आनी सरशेवटी तिसऱ्या दिसा जिवन जावन सासणीक जिवीत तो आमकां भासयता आनी हे सासणीक जिवितांत आमकां भितर काडून स्वर्गीय तो बापाशी जोडून घेता. देखून शीस घुसपा गोंदळाक सांपडले, उचांबोड जाले, सुमी आनी आमकां सोडत वता. आमचें कितें जातलें? आमकां हे देव कितें करतले? असली परिस्थिती देव तांकां भरवोसो दिता, भरवोसो स्वर्गीच्या सुखाचो, भरवोसो स्वर्गी राजान स्वातेचो, ही स्वात तयार करता आनी ते आनी परतून येवन हातून हांव व्हरतलो. ही स्वात आमकांय तयार केल्ली आसा. म्हणटच हे स्वातेर आमी पावून तो दाखयता ती वाट सोडून आमकां ताचें उतर करता. ताचें उतर कितें? हांव वाट सोद आनी जिवीत. थंय तर पावून तो दाखयता ती वाट आमी सोडूंक जाय. आमचे वस्तुकी आमच्या थंय पावूंक जायना, बरोबर ताच्या पुता उदेशी जेसू उदेशी आमच्यान थंय पावूं येता. म्हणटच स्वर्गी राजान पावून तो दाखयता ती वाट आमी चलुया. वाट मोगाची, वाट सेवे चाकरेची, वाट बक्षण्याची, वाट स्वताची, वाट जिविताक मान दिवपाची,
पुरी वाचून ताच्या संबंधांच्यो आनी सासणीक जिवीत सोडून आमी वावरुया. आनी हें करूं हांगा थोडे वेळ रोखडीच रावून आमची मागणी बापाक उबारुया. मागुया आमचेर ताचो आशिर्वाद आमचें जिवीत नुसरून ताची शिवकाम ताका रूप भोगून पावूं आमचेच खातीर मागुया. मागुया पॅक्स पिडा उदेशी हे पिढे उदेशी हालीं सुरू जाल्ल्या कोरोना व्हायरस उदेशी जायतीं भाव भयणां वळवळटा झुजतात हे पिढ्या. ही पिढा झुजून तांकां बळ मागुया आनी सपून केल्ल्यान सर्गीची सून तशें हेर आमचे कोस लोक अडचण्यो ह्या समयाशी हाडया. कित्याक ताका तांक आसा आमकां ह्या कश्टांतले आमकां ह्या पिडेंतली भायर काड. म्हणटूच बाबडतान ताची ताई मागुया आनी आमचे चड एकल्याचेर ताचो आशिर्वाद मागुया. आशिर्वाद आमची आमच्या भुरग्यांची पिढी तळमळटलेल्या बाबा भयणाची आमी मागून घेवया. संस्कारांतल्या शास्त्राची नमान करता सोडू दिवनातल्यो रिती सेवा Gospoda Buddha Bukha Tirvadu Amso Bhava Soivarte Vishoy Dina Priti Cha Bhava Cha Zaiti Bom Buddha Morgudu kasatoda Bonduya bakaduya Upsolyata chimoklo Mokacha ovikapya Soskatur kartipoda Mandiya sasta sasta Amen. Prathuya Deva Eko Pacha Sastaratuyam Kacha Mustamana Chula Sundu Bola Tortuja Masarantachi Puvitudachi Mukti Koru आणि यावर मी कामाला तुझे स्वप्ने सफळ बघू काम भावको तुझो चियता निराजूर चुलताय सासनाच्या सासना आमेन.